नायक जो जर्नलिस्ट म्हजो घरकार आसा ताजेर जो 13 सप्टेंबर ह्या दिसा जो प्राणघातक हल्लो जाल्लो त्याचा आज जवळ जवळ 1 म्हयनो 15 दिसांनंतर पुलिसांनी हातू भितर लीड घेतल्या आणि चारां भितरले जे 3 जाण आसात मारेकरू तांकां आज धरिल्ले आसा। सो आज ह्या 1.5 म्हयनो 15 दिसांक अमित नायकाची फॅमिली ज्या तणावा खाली गेली आणि ह्या मजगती भितर ज्या ज्या लोकांनी ह्या प्रकरणाक वेगळे वळण दिवपाक केले, थोड्यांनी अमित नायकाकूच मारलो म्हणलें, ताजें उत्तर आज दिल्लें गेल्लें आज मेळिल्लें आसा। सो आज मागता की ज्या मनशांनी हें वक्तव्य केलें तांणी आज परत मुखार येवचें आणि आपलें क्लॅरिफिकेशन गोंयचे जनतेक दिवचें। तशेंच दुसरी गजाल, ह्या पिरियडा भितर अमित नायकाचें निजी जीवन किंवा अमित नायकाक जाता तितलो डिफेम करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आनी हातूंत भितर आमच्या बरे उच्च पदा वयले जांकां आमी एक निवडून हाडून मान दिले अशे लोकां कडल्यान ही वक्तव्य आयलीं। सो आज म्हाका खरेंच वायट दिसता, पूण आज हांव सांगपाक सोदतां सत्यमेव जयते, सत्याचो विजय जाता। कोणी देवळां बांदून पयशे दिवन देवळां विकती घेतलीं, पूण देव हो सत्या बरोबरूच आसता। त्या देवान गणपतीच्या 7वें दिसाक अमिताक जसो वाचयलो त्याच देवान आमकां विश्वास आशिल्लो तोच देव ह्या लोकांक मुखार हाडटलो। आमकां हातूंत कितल्यो आडमेळी आयल्यो। काल पळयलें तुमी तो DYSP निलेश राणे हांणी ही केस इतले दीस आडोवन दवरिल्ली, हो मुखार वचपाक दिनाशिल्लो। ताची ट्रान्सफर जाली आनी 24 तासाचे भितर ही लीड जाली। सो आज पोलिसे भितर निलेश राणे सारकेले ऑफिसर आसात, ताचे व्यतिरिक्त गोवा DGP SP सुमिता सावंत हाचे सारके ऑफिसर्स आसा, जांचे कडेन जेन्ना आमी गेली आनी जांकां आमी रितसर सगळें दिलें आनी तिणें ह्या हातूंतल्यान आमचो जो तिचेर विश्वास आशिल्लो की तिणें 2017 आमकां असोच न्याय दिल्लो, ही परत दितलो, तो विश्वास आज आमचो कायम उरलो। तशेंच त्या खातीर हांव गोवा DGP सुनिता SP सावंत हांकांय धन्यवाद दितां। तशेंच आमचे केपेचे PI रागाभरा भितर आमी कितें उलयलां आसत, पूण जांणी आज काम केलां वाखाडपाचें आसा। तशेंच तातूंत PSI गौतम शेटकर आनी तांची टीम हांकांय हांव दितां। 3 जाण मेळिल्ले आसा, 4थो मेळपाचो आसा, मोटिवूय समोर येवपाक जाय। आनी तशेंच मास्टर मायंड कोणी हें काम केलें, कोणाक अमित नायक हाजेर इतलो भंय आशिल्लो की ताणें हें कृत्य केलें, इतलें सांगता। ताजे खातीर हांव परत सांगता, आमचें लायफ अजून थ्रेटार आसा, अशी हल्ले आमचेर परत जावपाची शक्यताय आसा। सो गोवा पुलिसा कडेन मागता आमकां प्रोटेक्शन दिवचें आनी बेगोबेग हो मास्टर मायंड हाका सगळे गोंयकाराचे मुखार हाडचे। तशेंच हांव सगळे गोंयचे जनतेक धन्यवाद दितां, तांणी ज्या देवा कडेन जी आमकां बेसांव दिले, आमकां एक स्फूर्ती दिली, तुमच्याच हातूंतल्यान आज आमकां एक हें फळ मेळिल्लें आसा। निश्चित जे लायफ आमी पब्लीक हाजे कॉजा खातीर वावुरतात, जावं अमित किंवा राखी नायक, आमचें सदांच काम बऱ्या खातीर आसतलें, सत्या खातीर आसतलें। सत्यमेव जयते, देव बरें करूं। नमस्कार। आयज अमित नायकाचेर हल्लो जावन 1 म्हयनो 15 दीस जाल्या। 1 म्हयने 15 दिसान फळ मेळ्ळा आनी ह्या खातीर ह्या 1 म्हयने 15 दिसांक जे वेगळे वळण दिवपाचें पयलें की अमित नायकाक मारलो, अमित नायकाचें निजी जीवन, अशे साबार प्रश्न जेन्ना समोर हाडले, अमित नायक रिपोर्टर काय यूट्यूबर, एक मेसेज हांव आमच्या पत्रकार भावाक दिवपाक सोदतां। हो हमलो जो आसा हो अमिताचेर न्ही, हे जे कोण गोंयचें सत्य दाखयता, गरिबा खातीर उबे रावता, हे सगळें आमचेर आसा। आनी हितूंतल्यान आयज एक मेसेज मेळ्ळा की सत्य खंय लिपना, चड उलोवचो ना। जे मारेकरू हाडले ते आयज उगाच जाल्ले आसा की खंयच्यान हाडले, कोणे हाडले हें कळपाचें आसा। ह्या खातीर आमी मागता की जे बेसांव गोंयकारां कडल्यान मेळ्ळें, ज्यो मागण्यो अमिता खातीर तुमी केल्यो, ह्यो व्यर्थ गेल्ली ना। आनी सदांच एक विश्वास आशिल्लो की देव आमच्या फाटल्यान आसा। जी नांवां समोर आयिल्लीं आसा, खरेंच आमकां वायट दिसता की ह्या भावाचें तरी आमी कांयच वायट केल्लें नाशिल्लें। कित्याक अमिताचेर अटॅक करपाक पडलो
हें तुमी चिता. वास्को साकून नांव आयलें रेनिटो फेर्नांडीस. फोंडा साकून नांव आयलें डेव्हिड दिनीज. शिरोडेच्यान नांव आयलें मंदार प्रभू. कित्याक अमिताचेर अटॅक करपाक पडलो? चवथो मेळपाचो आसा. सूत्रधार कोण तेंय कळपाचें आसा. पण ह्या भितरच गोंयकारां कडेन एक विनंती आसा, असोच मोग तुमचो आसचो. ज्या तरेन वळण दिल्लें की अमिताचें निजी जीवन सार्वजनीक केलें. 48 केसी वेगवेगळी पोलीस स्टेशनांनी आसा. अमित रिपोर्टर काय यूट्यूबर, पूण कोणाकच पडलेलें नाशिल्लें की अमिताक मारलो कोणें. सो अशें जेन्ना वेगळें वळण दिवपाचें जेणे कोणें केलें तांकां एक मॅसेज आसा. देव आसा, जनता आसा. आनी आयज आमी उतर दिता हें अमिताचें जें जीवन आसा हें गरिबां खातीर, गोंया खातीर आनी ह्या पर्यावरणा खातीर आसतलें. चड उलोवचें ना. केपें पोलिसांनी जें आयज काम केलां तांकां वाखाणटा. आनी ज्या तरेन DGP कडेन आमी 2 फावटी गेले, उतर दिल्लें की क्रॅक करता केस, तांकांय वाखाणटा. आनी जे बायलेचेर म्हाजो पयलीं साकून विश्वास आसा, 2017 अमित नायकाची केस जेन्ना सुनिता सावंता कडेन आयली की अमितानच अमिताक मारलो, जेन्ना DYSP आशिल्ली सुनिता सावंत, आनी इन्क्वायरीक कळ्ळें की अमिताक मारलेलो ना, अभिजीत देसाया सारके एक्यूज समोर आयले. आनी आयज जेन्ना 1 म्हयनो 15 दिसांनी जे आयज कस्टडीक आसा, तेन्नाय हांव मॅडम सुनिता सावंताक जेन्ना ती DYSP आशिल्ली बरें काम केलें आनी तेज्या ह्या बऱ्या कामाक ती आयज साऊथ गोवाची SP आसा. अमिताचे गुन्यांवगारी कोण हे आयज कळिल्लें आसा. सूत्रधार कोण हें कळपाचें आसा. ह्या खातीर मॅडम सुनिता सावंताक मनांतल्यान थँक्यू म्हणटा आनी हांव जी उतरां काबार करता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात GNH.